किती इशू आहे तुमका? मेसेज सिग्नल हा पळय ते आमकां एक त्रास करता कित्याक 1-2 सेकंड कितें हो कितें हांव नको कोहे कितले मिनिट्स आहा ते हांवें नोट करूंक ना कित्याक ते सायडींतल्यान ह्यो गाडयो हे सायडीन वयता बांबोळेच्या वयल्यान फ्रॉम रिबांदर सायड आनी मागीर दुसरे येता पळय ते आमचे मेसेज्यो तितून भितर हे काबार जाले उपरांत देखून लोक हे सायडीन परतो पास जाता आनी आमकां खूब त्रास जाता आनी वॉकिंगाक देखून हांगासर त्रास जाता दुसऱ्यान एकदम डिफिकल्ट जाता आनी हे पळय हिंगासर ही गाडी हिंगासरूच चेकअप जाता मातशें हे पळय तेचेर फोकस कर हे पळय हे सो रस्ता लागून हिंगासर मातसो तुमी तेणी गव्हर्मेंटान रूल करचो हो आमकां लोकांक चलतल्यांक लेगून पेडिस्ट्रियनांक चान्सूच ना चलपाक हिंगासर. म्हणजे तू डिमांड कितें बंद करचो सिग्नल ना सिग्नल बंद सिग्नल आनी मातशें सुबेज चडोवपाचें टायम दिवपाचो या मेरशेच्या लोकांक आनी आम्ही हांगा शिकता हय सांग आणि वती पावता आमचो परत सिग्नल ऑफ जाले पण ते सायडीचे गाडी येवन मारले आमी मेले चल आणि एक गाडी आता सपोज सिग्नल पडले न्हू गव्हर्मेंटाक येवन उबे रावूंक सांग हिंगा फकत एक 2-3 फोर व्हिलर भायर सोदता नाजाल्यार 2 फोर व्हिलर आनी तितून भितर हे बाबडे वयता आनी हिंगा क्रॉस करून हे व्हायट लायन्स क्रॉस करून फुडें वयता कित्याक लागून चान्स ना म्हणून सिग्नल रोखडेंच काबार जाता झेब्रा क्रॉसिंगाचेरूच आसता गाडयो सगल्यो क्रॉसिंग करपाक मेळना ना तुमकां झेब्रा क्रॉसिंग करून फुडें सोदता कित्याक चान्स ना म्हणून मागीर कित्याक गाडी वयता हय सिग्नल मातशें जाता तितलें करचें आनी आमकां हे एक्सिडेंट जावपाक हय परत ते आमच्या सिग्नलाक तुमी येयल्या ओके थँक्यू या थँक हांगासर आमच्या जंक्शना कडेन तुवें पळयलां आसतलें हे सिग्नल सुरू जाल्ल्याक हांगासर इतके कंजेस्टेड जाता इतके प्रॉब्लेम जाता आमचे चारय वाटेनी ज्यो गाडयो येता तितून आमचे मेर्शेच्यान जे वयर गाडयो सरता आमकां सिग्नलाचो 9 सेकंद ते आमकां टायमींग दवरला आनी हे सायडीच्यान चिमलच्यान ज्यो गाडयो येता त्यो लेफ्ट सायडीकूय वयता रायट सायडीकूय वयता पूण अशें प्रॉब्लेम जाता आमकां वयर चडटा आसतना ह्यो गाडयो भायर सरतात त्या वाटेन त्यो गाडयो भायर सरता आनी इतके कंजेस्टेड जाता लोकांक हांगासर इतके त्रास जाता सकाळी फुडें लोक टायमार कामाक पावना आनी आतां पळय तुवें पळयलें आसतलें ही सायड सरली लेफ्टान सरतले आनी रोखडेच 2 मिनटांनी हे स्टार्ट जायना फुडें हांगासर 9 सेकंदां परत ह्यो गाडयो वयर सरता इतके ट्रॅफिक कंजेस्टेड जाता जेन्ना फाटल्या दिसांनी हे सिग्नल हांवें एज अ झेडपी मेंबर आसतना हांवें बंद करूंक लायिल्लें कित्याक आमचो टायमींग सारको ना म्हणून हांवें तें बंद करूंक लायिल्लें काही आमचे सोशल वर्कर आहा आमचे मेर्शेकार तेंच्यांनी हे परते सुरू करूंक लायले ते बरोबर आसा पूण हे सारखे कांयच सांगना टायमींग इतको प्रॉब्लेम जाता आमचे मेर्शेच्यो गाडयो वयर चडटा मेर्शेच्यो गाडयो लायनीक येता त्या वाटेन कोर्टाच्यो गाडयो भायर सरता कोर्टाच्यो गाडयो भायर सरता पळय ते भायल्यान भायर सरता इतके ट्रॅफिक जाम जाता म्हणून हांव मागता सरकारा कडेन की हे सिग्नल परते बंद दवरचे आनी जेन्ना हो आनीक तुवें सर्कल हे वायडनींग करतले तेच्या नंतर हे सिग्नल सुरू करचे कित्याक आमकां हांगासर खूब त्रास जाता आमच्या लोकांक वयर मेर्शेकारांक जावं सकाळचे कामाक वयता आसतना टायम जाता सांजचे सुट्टाना तेन्नाय त्रास जाता म्हणून हांव तुमच्या माध्यमांतून सरकारा कडेन मागता की हे सिग्नल आहा पळय ते बंद दवरचे कित्याक पयलीं सुरळीत चलताले हे सिग्नल नासतना गाडयो अश्यो ट्रॅफिक हे ते उरनासलेले सारक्यो गाडयो वयताले एक ट्रॅफिक पुलीस एक 2 एक्स्ट्रा दवरा आनी आसा तशें सिग्नल बंद करून हे दवरचे जाल्यार कितें जातलें परत हांगासर रातचे नित्य कंजेशन एक्सिडेंट जाता पूण प्रॉब्लेम जाता सारको लोकांक आनी आमकां चड मेर्शेकारांक जाता मेर्शेकाराची लायन पळय खंय तेकल्या ती आतां ही लायन आसा फाटली गाडी लास्ट येता न्हू ओवरटेक करता आनी डायरेक्ट ह्या वाटेन येता आनी त्या बरोबर ह्यो गाडयो जावता ह्यो गाडयो हांगा कंजेशन जाता हे बंद करतलो जाल्यार एकूच उपाय म्हणटा एक ट्रॅफिक दवरचे आनी सिग्नल बंद करचे आनी जेन्ना पळय वायडनींग करतले तुमी तेन्ना सिग्नल चालू करा आतां हांवें आयकलां काल आमची काल ग्रामसभा आसली ती ग्रामसभेकूय तेंच्यांनी कितें म्हटलां की एक टायमींग वाडोवचो टायमींग जाता जाल्यार टायमींग वाडोवपाक कसो जाता तें हांव नको सांगूं फाटल्या फावटी हांवेंनी तेंकां तेंच सांगलेलें आनी टायमींग वाडोवंक जायना म्हणून हे सिग्नल बंद उडयल्लें फाटल्या एका हांवें लेटर केल्लें म्हाजें लेटर हांव तुमकां दाखयता मागीर लेटर हांवें लेटर दिवन तें हांवें बंद उडयल्लें कित्याक अशें प्रॉब्लेम जाता म्हणून आनी परतूय हांव लेटर आतां परत करपाचो आसा आमचे बाकीचे सगळे आमचे मेर्शेचे थोड्यांक आमचे कार्यकर्ते जावं कोण आसा तांकां घेवन हांव परत लेटर करपाचो आहा की ही सिग्नलाचेर कितें तरी उपाय करा म्हणून कित्याक खूब प्रॉब्लेम जाता आमकां
टेक्निकल इश्यू सॉल्व करपाक आम्ही मागलेलो त्यांच्यान जालो ना त्यांच्याकडे. आता जर जाता टेक्निकल इश्यू सॉल्व करूंक जाल्यार करूंक काय हरकत ना, पण आमकां मेर्शेकारांक टायमींग वाडोवचो पडटलो. आणि टायमींग वाडयता आसतना आनी एक गजाल जाता, आमच्या मेर्शेकारांक सिग्नल सुरू जाता न्हू, लेफ्टाक गाडी असता पळय ते पळय लेफ्टाची गाडी डायरेक्ट पळयता, सिग्नलाक रावना. सिग्नल बंद आलेले तेन्ना इश्यू सारको आलेलो सुरळीत चलताले, कांयच प्रॉब्लेम नासलो. लोक आपापल्या हय हय सारखे वयताले, पुलीस आसताले न्हू, आनी सारको तो थंय त्या वाटेन पुलीस रावताले, ह्या वाटेन पुलीस रावताले, आनी सिग्नलांक सुशेगाद कांयच एक कसली कंप्लेंटूच नासली. आतां जर हे जायना फुडें परते प्रॉब्लेम जाता. सिग्नल स्टार्ट जाले प्रॉब्लेम जालो. हय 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 परते तुम्ही लेटर करतले आनी बंद करतले म्हणून. आतां करचें पडलें न्हू लेटर, कित्याक प्रॉब्लेम जाला लोकांचे. लोक आमकां पळयता म्हणटा कितें काय म्हणटा, कितें चल्लां काय म्हणटा, कितें तरी उपाय करा मरे म्हणटा. हे आमकां सिग्नल डिफिकल्ट जाता म्हणटा प्रॉब्लेम, आनी स्पेशली आमकां मेर्शेकारांक जाता. आतां मेर्शेकारांचें कितें जालां पळय, हांवें सांगलां त्या प्रमाणे मेर्शेच्यो गाडयो पळय तुमी लायनीक कश्यो लागल्या पळय. आतां कोर्टाच्यो गाडी आसा, कोर्टाच्यो त्यो डायरेक्ट भायर मारता, आनी ह्यो गाडी येता परत्यो भायर मारता, ब्लॉक जाता सोमतेच. आनी आमी जवळ जवळ 20 अर्दे वर आमी उरता थंयसर, लायनीक उरता पळय ते. वायडनींग जावपाक जाय. कितें वायडनींग जावपाक? कितें आसा जाणा तूं, हे जंक्शन आसा न्हू पळय, त्या वाटेन गाडयो वयतात, त्या वाटेन गाडयो वयता, ह्या वाटेन गाडयो वयता, सगळ्या वाटेन गाडयो हे जाता, मुवींग जाता. जाल्यार हे सिग्नल आमचे हे जंक्शन आहा ते वाडोवपाची गरज आसा. कित्याक सांगता, वायडनींग करपाक जाय, ह्या सायडीन वायडनींग जावपाक जाय. करेक्ट, ही सायड वायडनींग जावपाक जाय आमची, ही जावपाक जाय, आनी ही मेर्शेची वायडनींग जावपाक जाय. इंटरनल रोड हांगाय जावपाक जाय आनी हांगाय जावपाक जाय. कित्याक हांगासून लोक कितें करता, रायटाक येता पणजे वयता, लेफ्टाक वयता जीएमसीन मारता, आनी तेन्ना हांगासर प्रॉब्लेम जाता. कित्याक आमी वयर चडटा आनी तेंकां हरशीं सिग्नल पडले, बंद पडले आनी आमकां चालू जालें न्हू, तरी त्यो गाडयो हांगा आमी बंद मदीं रावता येवन. आमी थंय उरता, कित्याक आमच्या सिग्नलाचो टायमिंगूच 8-9 सेकंड आसा. टायमर वाडयल्यार प्रॉब्लेम सॉल्व जाता कसो दिसता? टेक्निकली तेंच्यांनी येवन पळोवचें आनी वाडोवचो. टायमींग वाडोवन जर जाता जाल्यार पळोवपाचें, कित्याक तो तेंचो विशय न्हू, तो तेंच्यांनी पळोवपाचें.